आज नेशन वाईड लॉकडाऊन जो प्रधानमंत्र्यान डिक्लेअर केला, जो 15 एप्रिल मेरेन चलतलो, ताजो दुसरो दीस जालो. आज दुसरो दीस लॉकडावनाचो. आनीक आमी अशें पळयतात की गोंयांत चड करून ग्रोसरीज आनी एसेन्शियल कमोडिटीज ज्यो आहा हांची डिलिव्हरी आनी हांचे अफोर्डेबिलिटी हाजेर एक इशू जाल्लो आहा. सगळे गोंयकारांक ह्यो एसेन्शियल कमोडिटीज मेळत ना. अफोर्डेबिलिटीचो इशू जाला. जंय मेळटा थंय म्हारग आसतात. ऑलरेडी केसीस रजिस्टर जाल्ल्यो आहा. सो अशे हातूंत आय एम रिटरेटिंग माय डिमांड that the Home Secretary's direction that the groceries are categorized as essential commodities and therefore must be kept open, are exempted from closure under the lockdown guidelines. This has to be implemented in Goa immediately. आता सरकारान खूप वस्तू सांगल्यो. सरकारान सांगले की गव्हर्नमेंट डिपार्टमेंट हाडून पावयतले म्हणून, सोशल वेलफेअर आणि सिव्हिल सप्लायज डिपार्टमेंट पावयतले म्हणले. कांय जावंक ना. काल म्हणलें की आमचे सुपर मार्केट्स इन कोऑर्डिनेशन विथ द गव्हर्नमेंट वील डिलिव्हर म्हणून. अजून मेरेन कांय सुरवात जावंक ना. आमी एक फातोर्डान आमचे वी फॉर फातोर्डा आनी एक ॲप बेस्ड डिलिव्हरी टीम फिनिक्स म्हणून एक कंपनी, ताजे बरोबर आमी होम डिलिव्हरी सुरवात केली. बट वन्स अगेन वी आर कॉन्स्ट्रेन्ड बाय नंबर ऑफ पीपल. 12च लोकांक ती परमिट्स मेळिल्ली आहा. सो लोक कमी जाता, देरफॉर पावप डिफिकल्टी येता. म्हणटकच हांव सरकारा कडेन विनंती करतां आनी हांव डिमांड करतां की प्रायम मिनिस्टराची डायरेक्शनां आहा, ही डायरेक्शनां गोंयांत कित्याक आमी ही एप्लिकेबल करनात हें उत्तर म्हाका मेळना. सरकारान बेगिनतल्या बेगीन ग्रोसरीज म्हणटा त्यो एसेन्शियल कमोडिटीन क्लासिफाय करच्यो आनी ग्रोसरी शॉप्स उगडी दवरच्यो जे भशेन प्रधानमंत्र्यान सांगिल्लें आहा आनी होम सेक्रेटरीचे गायडलायन्सा प्रमाणे आसा. हें जर करना जाल्यार गोंयकार आनी चड करून गरीब गोंयकार भुकेन मरतले. व्हायरस येवपाचो सोड, व्हायरस आयिल्लोच आहा गोंयांत, पूण आउट ऑफ हंगर ही खरी परिस्थिती जावपाक लागतली. आमी खूब कडेन पळयतात की जंय ग्रोसरी शॉप उगडी गेल्या थंय पुलीस वचून तांचेर लाठीचार्ज करता. आतां पुलिसांची चूक ना, कित्याक सरकारान ते डायरेक्शनां दिल्लीं आहा. सो हाका उत्तर कितें? हाका उत्तर अशें की गोंयकार आज सरकारा कडेन सरकाराक सहकार्य दिवपाक तयार आहा. सोशल डिस्टन्सिंग नॉर्म्स गोंयकार मानूंक तयार आहा. सोशल डिस्टन्सिंग लागू करून ग्रोसरी शॉप्स उगडी दवरप एज एसेन्शियल कमोडिटीज हें इमिजिएट सरकारान करपाक जाय. नाजाल्यार तिसरो दीस येवचे पयलीं यू वील फायंड पीपल प्रोटेस्टिंग ऑन द रोड्स वीच वी डोंट वॉन्ट टू हॅपन, बिकॉज वी आर सपोर्टिंग दीस लॉकडावन टू प्रिवेंट कम्युनिटी ट्रान्समिशन एंड टू फॅसिलिटेट सोशल डिस्टन्सिंग वीच इज द नीड ऑफ द आवर. हांव सरकारा कडेन मागतां की चड आपलो हट्टांनी आनी करूं नाकात. फ्लिप फ्लॉप जी डिसिजनां घेतात. पयर जेन्ना ऑल पार्टी मिटींग जाली तेन्ना हांवें सजेस्ट केलें की हॉर्टिकल्चर तुमी कॉर्पोरेशनाचे कियोस्क आहा ते उगडे दवरचे म्हणून. सरकारान ते उगडे दवरपाक तयारी नाशिल्ली तेन्ना. आतां हांवें आयकलां की उगडे जावपाचें आमी ते करूंक सोदतात. सो अशें फ्लिप फ्लॉप जें सरकार करता हातूंत अशें दिसूंक लागलां की गोंयांत सरकार आसा काय कितें हाजेरूच प्रश्न लोक उप्रासलो आहा. एक व्हडलो प्रश्न गोंयकारां मदीं. हांव मागतां की बेगिनतल्या बेगीन सोशल डिस्टन्सिंग लागू करून ग्रोसरी शॉपां सगळीं उगडी करपाक परमिशन दिवची आनीक कम्युनिटी ट्रान्समिशन ना जावपा खातीर पुलीस प्रेझन्स ताजेर आसचें.